तर हाते एक इनिशिएटिव्ह प्रायवेट पंचायत घर बांदूंक सोदता थिंगा हय तेणी म्हाका कडेन मागलाय तुमची एरिया सोडची म्हणून म्हणून तेंकां आमी एक 10 मिटर रस्तो सोडलेलो आहा. ना ते आनी कितें पंचायत घराक तुमी बांदना आसतना फुटपाथ इम्पॉर्टंट कित्याक जाली इतली काय कितें आहा न्हू पळय पंचायत घराक हांवें पयलेच घाल्लेले स्टार्टिंगेक हांवें पंचायत घराचे डॉक्युमेंट बा घालून हांवें मागीर लेटर बा घाल्लेली करपाक मागीर तेरेपेन ते म्हणाले आमी करता पंचायत करता म्हणाले. आतां पंचायत करता आनी हांव करता तें बरें जायना न्हू. पंचायत करता तुमी करा म्हाका तशें इंटरफियर जावपाचें ना. केन्नाय कितें आसता आनी एक फावट एक तोय बांदपाचो आसलो जी गणेश विसर्जन तोय आमी तिका गेले मेजरमेंट काडपाक मेजरमेंट काडटा म्हणून दुसरे दिसा मागीर तेणी काम चालू केलें कमलें न्हू काम करपाक ते म्हणाले आमी करता कमलें न्हू ते करता म्हणलें म्हणून मागीर कितें जाता बरें तुमी करता तुमी करा हांव मागीर सायडीक सरलो. मागीर कितें जालें न्हू ती मागीर तेंचे कडेन ती जावंक ना ती मोडली. मागीर हांवें ती इमर्जन्सीचेर मागीर हांवें आमचो WRT मिनिस्टर ते कडल्यान मागीर तें बांदून गेल्ली. कितें आसता न्हू म्हाका अशें दुसरे कडेन इंटरफियर जावपाक बरें दिसता. कोण करता तेका करूं हांव करता तूं करता जाल्यार तुवें गेलें म्हणून हांव जेलस जायना. कोणूय करता गांवचें बरें जावं दी लोकांक कितें बरें जाता तें जावं दी कोणेंय करूं मात लोकांचें करूं आनी लोकांची हांव आतां लोकांची कामां करता. आमची कोणी कामां आडयली बाजून कितें आसता तें सारकें न्हू. हितून कामां कडेन पॉलिटिक्स जावं उपकारना. कोणूय करूं कितेंय करूं पूण लोकांची कामां केलेली न्हू ती तेंच्या भुरग्यांक उरली आमच्या फुडले पिळगेक उरली. इतलेंच हांव चिंतून हांव म्हाजी कामां करता. पूण तुमची कोत्ता पूण तुमचें नांव आनी हें जाता न्हू तुमी एज ए MLA ते लोकांच्या फुडें पावना तुमी ते कितें म्हणून आतां तेंचें जाता तुमी सांगला तेंच सांगता ती तुमी करपाचे आहले ते पळय हांव पंचायत करपाक लागलो ते लोकांक मदें पावना मागीर तुमचें नांव ना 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 हय तें मात हांव नकळो बट हांवें घाल्लेलें आनी ते ग्रुपार पासून हांवें घाल्लेले प्लान हांवें काडलेलो कमलें न्हू पयलो स्टार्टिंगेक म्हाज्या फुड्यान एकलो पंच मेंबर येयलोलो करपाक तेणें म्हाका प्लान बा दिले आनी ते प्लान बा ते करून हांवें घाल्ले फॉवर्ड केले करपाक मागीर तेरेपेन ते येयले आनी ते आमी करता म्हणाले आनी तेणी तेरेपेन मागीर फातर बा घाल्लो आनी कितें तरी फावंडेशन स्टोन घाल्लो आनी करता म्हणून सांगलें हय तेणी करता म्हणून सांगलें ना म्हणलें बरें तें करूं कितें आसता म्हाजो हेल्प जावं जाल्यार तेणी म्हाज्या फुड्यान येवचें हांव तेका आमचें दार ओपन आहा केन्नाय तेणी येवचें हांव CMच्या फुड्यान वता म्हाजी मिटींग घेता सगळें करून हांव म्हाज्या सायडच्यान जाता तितलें हांव करता. म्हाका तितून पॉलिटीक बा लागना. म्हाका जाय गांवची कामां जालेली कितें आसता पळय आयज तूं आहा फाल्यां ना कोणें फुडले संवसार कोणें पयला कोणाचें सांगूंक जायना. ओके.